नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. देशभराच्या महत्वाच्या खबरो घेऊन हांव दीप्ती कावडकर गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरुवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. घोळे वखदा तस्करी प्रकरणात तरणाट्यांचो वाडटो सहभाग चिंतेची गजाल. फाटल्या 6 वर्सांत घोळे वखदा तस्करी प्रकरणातल्या 941 केशींत 814 तरणाट्यांचो आस्पाव. गोंय तापता. फुडले 3 दीस उष्णतायेचो येल्लो अलर्ट. भलायकेची जतनाय घेवपाचो हवामान खात्याचो सल्लो. फाटल्या 3 वर्सांत सरकारान गोशाळांचेर मोडल्यात 51.90 कोटी रुपया. गोरवांच्या मरणांच्या आंकड्यातूय जाले वाड. गोरवां बेवारस सोडू नाकात. रस्त्या कुशीक प्लास्टिकात उडोवं नाकात जेवण खाण. पशुसंवर्धन खात्याचो संचालक नितीन नायकाचें आव्हान. देव खापरेश्वराचे देऊळ बांदपा खातीर सुवात निश्चित. आयतारा सावन देवळाचे बांदकाम सुरू जावपाची शक्यताय. सुत्रांची माहिती. धुळापे खोर्ले शिगमोत्सवा वेल्यान कोफुसांव. एका गटान ढोल वाजयल्ल्यान दुसरो गट फुरियोस. प्रकरण पावले पुलिशेक. आणि कुंकळे पालिकेच्या प्रभाग क्रमांक 10 आणि 6 उजेदी आरियल पंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 2 खातीर जाली पोटवेंचणूक. सोमारा लागतलो निकाल. आता खबरो विस्तारान. गोंयांत घोळे वखदा तस्करीची नवी प्रकरणां उक्ताडार येत आसा. फाटल्या 6 वर्सांत गोंयांत पुलिशेच्या घोळे वखदा विरोधी पंगडान 941 कागाळी नोंद करून 1099 जाणांक अटक केली. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार चडशा केशींनी तरणाट्यांचो आस्पाव आशिल्ल्याचें दिसून येता. घोळे वखदा तस्करी प्रकरणात तरणाट्यांचो आस्पाव ही चिंतेची गजाल जावन आसा. गोंयांत घोळे वखदा तस्करीची वेगवेगळी प्रकरणां उक्ताडार येत आसात. फाटल्या 1 वर्सात जाल्यार 9.81 कोटी रुपयांची 275 किल घुळी वखदां जप्त केली. 2019 या वर्सा 219 केशी नोंद जावन घुळे वखदांची तस्करी करपी 242 जाणांक धरले. हातूंत 2 सान पिरायेच्या तरणाट्यांचो आस्पाव आसा. 2020 या वर्सा 148 केशी नोंद करून 177 जाणांक अटक केली. 2021 या वर्सा 121 केशी नोंद करून 138 जाणांक अटक केली. 2022 या वर्सा 154 केशी नोंद करून 189 जाणांक अटक केली. तशेंच 2023 या वर्सा 140 केशी नोंद करून 165 जाणांक अटक केली. हातूंत एका सान पिरायेच्या तरणाट्याक पुलिशेन घुळी वखदा तस्करी प्रकरणात धरिल्लो. 2024 या वर्सा 159 केशी नोंद करून 188 जाणांक अटक केली. फाटल्या 6 वर्सांची आंकडेवारी विचारांत घेतली जाल्यार घुळे वखदा तस्करी प्रकरणात अटक केल्ल्या मदीं चडशे तरणाटे आशिल्ल्याचें दिसून येता. घुळे वखदा तस्करी प्रकरणां 2019 या वर्सा 219 केशी 242 जाणांक धरले. 2020 148 केशी 177 जाणांक धरले. 2021 121 केशी 138 जाणांक धरले. 2022 254 केशी 189 जाणांक धरले. 2023 140 केशी 165 जाणांक धरले आणि 2024 159 केशी 188 जाणांक धरले. आम्ही फाटले म्हाका 2 वर्सां जाली हे सांगता की ड्रग्स आर नो लॉंगर जस्ट infected beach line, tourist line. Drugs have reached cities, local homes, schools and colleges. And if you really see, the biggest consumer of ganja, hashish, which is hash, today, Charas Mintato, and hydroponics is a young Goan. And fact that yesterday 10 koti worth to ekala pay. No. It is not for consumption of just the tourists. It is for local consumption also, and that is what is alarming. That if we don't not just policing, but also we don't
sensitize youngsters what drugs can do, it can be a worse situation over a period of time. सो तुम्ही अवेअरनेस जावपाक जाय म्हणटात. One is arrest, confiscation, and awareness. It's a combined process. All of us should take the responsibility. ओके And I think for the first time we have seen ANC doing a good job. ओके. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. फेब्रुवारीच्या निमण्या सप्तकासावन गोंयांत तापमान वाडत आसा. मार्च म्हयन्यांतले पयले 10 दीस तापमानात वाड चालूच आसा. 9 ते 11 मार्च ह्या काळात गोंयांतले हवामान उष्ण आनी दमट आसतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ते प्रमाणे 3 दिसां खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. हाका लागून मार्च म्हयन्यांतल्या पयल्या 10 दिसां खातीर उष्णतायेचो येल्लो अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान जाहीर केल्ल्या अदमासा प्रमाण मार्च ते मे या काळात चडांत चड तापमान सरासरी परस चड आसपाची शक्यताय आसा. फुडले 2.5 म्हयने अशीच वा ताचे परस चड उष्णतायेक तोंड दिवचे पडटले. शेनवारा गोंयांतले चडांत चड तापमान वाडिल्लेच आशिल्ले. पणजे चडांत चड तापमान 36.6 अंश आनी मुरगांवांत चडांत चड तापमान 36.3 अंश नोंद जाला. फुडले 7 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 35 ते 37 अंश सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय आसा. मजगती राज्यांत वाडत आशिल्ल्या तापमानाक लागून भलायकी खात्यान जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला. ते प्रमाण दनपारां 12 ते 3 वरां मजगती घरांतल्यान भायर सरप टाळचे. उदक पिवचे. भायर सरतना सुती कपडे घालचे. वतात वतना तकली दाबची. अस्वस्थ जाणवल्यार दोतोरा कडेन वचप. सोरो च्या कॉफी पिवप टाळचे. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोसंवर्धना खातीर सरकार व्हड आदार दिता. गोशाळां खातीर सरकारान फाटल्या 3 वर्सांत वट्ट 51.90 कोटी रुपया खर्च केल्यात आसा. मजगती गोरवांच्या मरणांच्या आंकड्यांतूय वाड जाले. नेमकें कारण कितें पळोवया पुराय बातमी. गोसंवर्धना खातीर सरकार व्हड आदार दिता. रस्त्यावेली बेवारस गोरवां आसूं वा कत्तल करपा खातीर व्हेल्ल्या गोरवांचें संरक्षण करपा खातीर आतां राज्यांत गोशाळा तयार जाल्या. ह्या गोशाळां खातीर सरकार बऱ्या प्रमाणात निधीची तरतूद करता. फाटल्या 3 वर्सांची आंकडेवारी पळयली जाल्यार वट्ट 51.90 कोटी रुपया सरकारान ह्या गोशाळांक दिल्या. सध्या गोंयांत वट्ट 8 गोशाळा कार्यरत आसात. हातूंत मये दिवचलची गोशाळा ही सगळ्यांत व्हडली गोशाळा, जातूंत 4,245 परस मायज गोरवां आसात आनी सगळ्यांत कमी म्हळ्यार 7 गोरवां सांकवाळच्या गोशाळेंत आसात. तेच प्रमाण गोशाळा उबारपा खातीर 25 चौखण मिटर इतली सुवात आसप सक्तीची. तशेंच दर एका गोरवां फाटल्यान 5.5 मिटर इतली सुवात गोरवांच्या देखरेखी खातीर आसपाक जाय अशें पशुसंवर्धन खात्याचो संचालक नितीन नायक हांणी सांगलें. गोंयांत सध्या 8 गोशाळा आसा. गोमंतक गोसेवा महासंघ मये हो सगळ्यांत व्हडलो. हेतूंत सादारण 4-4.5 हजार गोरवां आसा. परत ते म्हणजे 22-23 14 कोटी मेळ्ळा. 23-24 26.72 कोटी आनी ह्या वर्सा 10.80 कोटी आमकां आमी अनुदान हे 8 हांकां मेळून वेगळ्या पद्दतीन दिल्लें आसा. फाटल्या 3 वर्सांत कितली निधी दिली. गोमंतक गोसेवक महासंघ मये दिवचल ही गोशाळा 4,245 एकूण गोरवां, 1,439 गोरवांक फाटल्या 3 वर्सांत मरण, 40.25 कोटी रुपयांची निधी. ध्यान फाउंडेशन गोवा चॅप्टर जामावले आनी कितला. एकूण गोरवां 708, 348 गोरवांक मरण, 6.78 कोटी रुपयांची निधी. अखिल विश्व जय श्रीराम गोसंवर्धन केंद्र वाळपय, एकूण गोरवां 435, 102 गोरवांक मरण, 3.25 कोटी रुपयांची निधी. लिव्ह सिनर्जी सावय बरें, एकूण गोरवां 11, 17 गोरवांक मरण, 23.15 लाख रुपयांची निधी. वेलफेअर फॉर एनिमल्स इन गोवा शिवोली, एकूण गोरवां 50, 5 गोरवांक मरण, 56.20 लाख रुपयांची निधी. शंखवाळी तीर्थक्षेत्र गोशाळा ट्रस्ट साकवाळे, एकूण गोरवां 7, 0 गोरवांक मरण, 4.38 लाख रुपयांची निधी. कामधेनू गोरक्षक संस्था काणकोण, एकूण गोरवां 0, 0 गोरवांक मरण, 17.98 लाख रुपयांची निधी. ऑर्गनायझेशन फॉर पीपल अँड एनिमल वेलफेअर, एकूण गोरवां 54, 61 गोरवांक मरण जाल्यार 33.3 लाख रुपयांची निधी सरकारान दिल्या. गोरवांच्या मरणांचे प्रमाण वाडलां. गोरवांक अपघातात सापडून मरण येता वा रस्त्या कुशीकचे प्लास्टीक खाल्ल्या कारणान ती मरण पावतात. देखून गोरवांक बेवारस सोडचे न्हय, कारण गांवठी गोरवां पोसपा खातीर सरकार दर दिसाक एका गाये फाटल्यान 80 रुपये दिता. हाचो लाव लोकांनी घेवचो अशें आवाहन संचालक नितीन नायक हांणी केलें. 2 रिजन आसा. एक म्हणजे ते एक्सिडेंट केस जावन आयिल्ले आसा, तेजे आमी ट्रिटमेंट करता. पूण कितें आसा, चड इंजुरी उरत आनी कितें इन्फेक्शन उरत
या मेजर एक्सिडेंट जाल्ले उरत जाल्यार ती एक मरता. दुसरो हे गोरवांचे पोटान प्लास्टीक आसता, सो तांकां इम्पॅक्शन म्हूण जाता. सो तांचे जीर्ण जावपाची जी प्रक्रिया आसा ती मंद जाल्ली आसता. सो तेजे लागूनय हो प्लास्टीक एक मेजर इश्यू फॉर डेथ. म्हणजे गोरवां आसा हेचो मेन कारण म्हणजे बरेचशे लोक जे स्किमी अंडर आपली गोरवां जी पोसता ती भाकड जातकच ती रस्त्यार सोडटा. सो हे एक म्हणजे स्टॉप जावपा जाय. ह्या स्टॉप जावपा खातीर सरकारान आनीक नवीन स्कीम आतां रिसेंटली लॉन्च केल्या. तेतू अंडर तुमचे कडेन सपोज गांवठी गोरवां आसा जाल्यार त्या गोरवांक आमी घरान पोसपा खातीर 80 रुपया प्रत्येक दिसा फाटल्यान दिता. सो लोकांनी हेजो लाभ घेवन आपली जी गांवठी गोरवां आसा ती घरान पोसपाक सुरवात करपाक जाय. प्लस लोकांनी रस्त्यार जें प्लॅस्टिकान जेवण घालून जें उडयता तेचो सारको विल्हेवाट लावपा जाय, जेणे करून ही जी रस्त्यावयली गोरवां आसा ती खावन तेंच्या पोटान प्लॅस्टीक वचपा जायना. आणि तसेच खातीर आतां एक मेलेले हय गोरवां मरता. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. देव खापरेश्वराचें देवूळ बांदपा खातीर आतां सुवात निश्चित केल्या. सुकूर आल्कॉन शोरुमाच्या मुखार हे खापरेश्वराचें देवूळ बांदतले. ताचें काम आयतार सावन सुरू जावपाची शक्यताय आसा म्हणून सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्या. वी आर अ DOTs फॉर खापरेश्वर. आमी सारके खापरेश्वराचे भक्त. आता कोणी कितें म्हटलां पळय की डुप्लिकेट कमिटी, आमी केन्नाच म्हणूंक नासले की आमी कमिटी येयल्या म्हणून. आमी DOTs, आमी भक्त म्हणून गेल्ले की आमच्या खापरेश्वराक जाग्यार शिमे भितर हाडपा खातीर. ओके, सो आयज कितें जालां, जे जाग्यार आमकां जेन्ना कन्फर्मेशन मेळ्ळें मिस्टर हे आमचो रोहन खंवटे सर आनी CM प्रमोद सावंता कडल्यान कितें की तुमी एक जागो पळया आनी आमी तुमकां देवूळ बांदून दिता म्हणून कितें. सो आमी एक जागो पळयला हांगासर. तेजर आमी प्रसादूय घेतलो काल. आमकां सगळे सारको प्रसाद बीन सगळो मेळ्ळो. कांय प्रॉब्लम ना, कांयच जावचें ना. आतां आमी फाल्यांच्यान काम चालू करतले हांगासर. देव खापरेश्वर आमचो राखणकार तो कितें. लोक कितें पॉलिटिक्स बीन करतात तेतून आमकां पडोवन गेल्लें ना, कांयच पडोवन गेल्लें ना. आमकां फक्त जाय आमचो देव शिमे भितर रावल्लो आनी ते आमकां गव्हर्मेंटान अंडर हे रोहन खंवटे सर आनी CM अंडर जे कितें आश्वासन दिल्लें त्या प्रमाणे तेंच्यांनी करून दिता म्हणून सांगलां. आतां हो जागो आमी ऑलरेडी हे केला, सर्वे बीन सगळो जाला. सो त्या प्रमाणे प्रसाद बीन सगळें जाला. सो आमी आतां हे करता फक्त की कोणी हेतूर पॉलिटिक्स बीन तसले कोणी करचे न्हू. आनी कोणी म्हटल्यार पळय ही डुप्लिकेट कमिटी बीन हे ते तेंचे ते पोवन घेवनी, ते आमकां पडोवन गेल्ले ना. आमी फक्त एक भक्त म्हणून गेल्ले इतलेंच. आमी कमिटी म्हणून वचोंक नासले. आतां कोणी कमिटी म्हटल्यार बीन ते आमकांय खबर ना. ते आतां कोण ते उलयता पळय ते तांकांच खबर आसतलें. इतलेंच हांव उलोवपाक सोदतां. फाल्यांच्यान हांगासर काम चालू जातलें. धुळापे खोर्ले श्री रवळनाथ सातेरी देवस्थानाचो शिगमोत्सव मनोवपा वेल्यान वाद निर्माण जालो. ह्या देवस्थानाचो मुद्दो न्यायालयांत आसा. शिगम्या खातीर जिल्लोधिकाऱ्यान जारी केल्ली ऑर्डर पाळूंक ना असो आरोप फाल्गुन गांवस आनी कांय सदस्यांनी केला. जाल्यार आमी शांतिकायेन उत्सव मनयतात, कोणी आडमेळ हाडची न्हय अशें भिकू दुळापकर आनी कांय ग्रामस्थांचें म्हणणें. धुळापे खोर्ले श्री रवळनाथ सातेरी देवस्थानाचो शिगमोत्सव मनोवपा वयल्यान वाद निर्माण जालो. देवस्थानाचो मुद्दो न्यायालयांत आशिल्ल्यान शिगम्या वयल्यान गांवांत कायदो आनी सुवेवस्था इबाडची न्हय अशी ऑर्डर जिल्लो अधिकाऱ्यान दिल्ली. मात कांय ग्रामस्थांनी शेनवारा राती देवळा कडेन ढोल वाजयल्ल्यान हो वाद निर्माण जाल्ल्याचें कळटा. देवस्थानाचो मुद्दो कोर्टात आसतना गांवांत तणाव जावचो न्हय म्हणून जिल्लो अधिकाऱ्यान जारी केल्ली ऑर्डर पाळी नासतना भिकू धुळापकर आनी कांय सदस्यांनी शिगमोत्सव साजरो करपाचो यत्न केल्ल्याचो आरोप फाल्गुन गांवस आनी कांय सदस्यांनी केलो. आता आमचो शिगमोत्सव सुरू जावपाचो आसा, चालू आसा. तेमचे काल मनीस वारी म्हणून आमची नमन जालें आनी हेच्या संदर्भान आमकां SDMान एक मिटींग आपयल्ली आनी तितून मिनिट्स बरयले गेले की तितून जर तुमचे जर कितें डिस्प्यूट जर आसा जाल्यार हो शिगमो करप ना. पूण एक काल असो इन्सिडंट जालो की काल ती आमची ऑपोजीट पार्टी आसा भिकू धुळापकर आनी तेजे ग्रूप बाकीचे तेंचे सगळे आमी नांवां थोडी मेन्शन केल्ली आसा. तेंच्यांनी काल शिगमो करपाक सुरवात केल्ली आसा आनी आमचो हे सगळे लोक जे आसा तांकां फूल ताका ओपोज आसा.
आनी त्या हितून मिनिट्सान थोडे बरयल्ले आसा की जर तेजे कोणाचे जर ओपोज आसा जाल्यार तो शिगमो करप ना. आमी ह्या निर्णयाचेर ठाम आसा, कारण आमी कायदो हातीन घेवंक सोदिना. लॉ एंड ऑर्डर आमकां हें करपाचें ना. आमकां गांवांत पीस आनी हार्मोनी जाय. कायदो देवस्थानाचो चलता आनी देवस्थानाची एफेन्स देवस्थानान मेंटेन करून जाय, रेग्युलेशन आनी मानता पळय तो कायदो तेजे अंडरूच येता ते आनी तेजे अंडरूच चलोंक जाय हे. आनी आमी रजिस्टर्ड महाजन आसल्या कारणान आमकां अधिकार आतां हे सगळे कार्य करपाक महाजनांनी करपाचें. जो पर्यंत कमिटी येयना आमी शांतिकायेन नम वाजयल्ली. राती देवळा कडेन कसलोच वाद जावंक ना. वाद जालो तो भायल्या रस्त्यार जालो अशें भिकू धुळापकर सांगता. आमी शांतिकायेन उत्सव साजरो करतात. कोणी कसले बंधन हाडिनासतना मिळून मिसळून उत्सव साजरो करपाक जाय अशें कांय ग्रामस्थांचें म्हणणें. SDM कडेन मिटींग जाली, ते मिटींगेक सांगलें आमकां जर तुमी झगडी करीत जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर स्ट्रिक्टली तुमकां ह्या लागतलो आनी एरेस्ट जातले म्हणून तुमी. म्हणून जेन्ना आमी देवा कडेन केल्ले पळय तेन्ना आमी णव वाजयली रवणाथाच्या देवळान, तेन्ना आमकां कांयच टेन्स येवना. सातेरीच्या देवळान वाजयले आमकां कांय टेन्स येवना. आनी जो पळय कितें इन्सिडेंट काल दाखयला न्यूजार तो सगळो रस्त्याचेर आसा, तो पयस आसा तो, म्हणजे देवळाच्यान 100 मिटर पयस आसा तो. आमी पॉलिसीक वार्षिक म्हणजे ते वार्षिक आमी पॉलिसीक प्रोटेक्शन मागता, मातशें पॉलीस प्रोटेक्शन दवरचें म्हणून. आनी SDMाकूय कळयता आमी, तशें आमी तांकां कळयलेलें आनी पॉलिसीकूय कळयलें आनी SDMाकूय कळयल्लें. आज म्हणल्यार आज रवणाथाच्या देवळान आमी तरंग ओपन करतले, म्हणजे उबें करतले आनी सातेरीच्या देवाचे उबें करतले. वाद जावपाचो शक्यता आसा म्हणल्यार लोक कशें मस्तेपणां करीत सांगून वचत. आतां ते ग्रुपूय येवन थंय मस्तेपणां करूंक शकता, हांगाय येवन मस्तेपणां करूंक शकता. ना अशें ना, जावपाचो संभव आसा. एक सायडूच मस्तेपणां चल्ले, फक्त एक सायड मस्तेपणां, दुसऱ्या सायडीन मस्तेपणां ना. इनवॉल्व जावं येता. आतां आमी सगळे अधिकार कोणाक मेळटा, कोण ढोल वाजयता, कोण नाचता, कोण ताशे वाजयता, ते तेंच्यांनी करूं येता. ते कोणाक बंधन ना. आतां म्हणजे आमी तरंग उबें केलें म्हणजे ताका आमी फुलां घालता, तेंच्यांनी येवन फुलां घालूं येता. आमी तांकां कोणाक आडवयना. ओके, आमी तांकां कांय म्हणूंक ना. तांकां आमी आमच्या मदीं यो म्हटल्यार तुमी जाय तशें नाचा, पूण ते नाचोंक सोदिना. ते आमकां करीत नाका म्हणटा आनी आपणाय करूंक सोदिना. सो आमी कितें मागता, आतां आमचे आतां 4-5 दीस शिगमो चलतलो. सो आमी इतकेंच मागता, आमी कोणाच्या वाटेक वयची ना, आमी काय बोवाळ करची ना, आयज पर्यंत केन्ना करूंक ना. सो तशें आमी बोवाळ करची ना, पूण कोणें आमच्या वाटेक येवचें न्हू, आमकां कोणी त्रास करचे न्हू. आनी जर तेंच्यांनी कितें केलें सुद्दां वायट, तांकां गोवोरमेंटान पळोवन घेवचें, तांकां ऑफिशियल अथॉरिटी आसा तेंच्यांनी पळोवन घेवचें, ती तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंयांत 3200 आपमजत गट आसात. ह्या गटांनी 42,000 बायलांचो आस्पाव आसा. आतां मेरेन आपमजत गटाच्या वेगवेगळ्या वेवसायाच्या माध्यमांतल्यान बँकेक 332 कोटी रुपयाचो फायदो जाला, अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. फुडाराक ही उलाढाल 600 कोटी मेरेन व्हरपाची आसा. ताका लागून 1 लाखा वयर आपमजत गट तयार करपाचो हेतू सरकाराचो आसा. देखून सगळ्या बायलांनी मुखार येवचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. त्याच्या मार्फत सुरुवात केल्या या ग्रुपांनी त्यांना पूर्णतः 20 लाख रुपयापर्यंत लोन विदाउट एनी कोलॅटरल सिक्युरिटी हे जवळपास फक्त 1% रेट ऑफ इंटरेस्टाचे ग्रुप घेता आणि ग्रुप ते आमच्या महिला भगिनीक दिता. हे काम आज खूप मोठ्या प्रमाणात जवळपास 42,000 महिला या ग्रुपाकडे अटॅच असतात. आणि तुम्ही जर पळयशात त्यांचा टर्नओव्हर आणि बँक लिंकेज हे कितल्यापर्यंत असू शकता. 342 कोटी रुपया त्यांचा आयचो टर्नओव्हर हा. 342 कोटी. हांवें गोंयांतल्या सांगता, हांव भायले सांगना. हांवें काल फिगर घेतला म्हणून हांव उलयता. त्यांचो सगळ्यांचो टर्नओव्हर जो आसा बँके कडेन घेवप दिवप आतां पर्यंत तांच्यांनी बिझनेस 342 कोटी रुपयाचो केल्लो आसा. बँके कडेन पयशे घेवप दिवप आमकां हो आंकडो जवळपास 600 कोटीचेर व्हरपाचो आसा. आमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो आंकडो हो जवळपास 6,000चेर व्हरपाचो आसा आणि सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्या महिलांचो आंकडो हो 1 लाखाचेर व्हरपाचो आसा. तुम्ही सगळीं जाणां जर ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान जर जॉईन जाले आसत म्हणजे जवळपास 1 लाखाचेर वचूं शकता. आणि ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिलांच्या मदीं काम करपी जो आंकडो आसा हो 1 लाखाचेर जर गेलो तर तो बिझनेस हो 600 कोटीचेर पावूंक शकतलो. ह्या विलेज ऑर्गनायझेशन आणि ह्या ग्रुपाक म्हाका दिसता तुमचो सगळ्यांचो म्हणजे जेका कोणाक संपर्क करपाचे आसा, तुमच्या गांवांत असलेलो विलेज ऑर्गनायझेशन खंयचे, RDA कडेन रिलेटेड असलेले सेल्फ हेल्प ग्रुप खंयचे, हाका मुद्दामून कॉन्टॅक्ट करात. त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो ना जाल्यार नवीन सेल्फ हेल्प ग्रुप फॉर्म करात आणि ताका जॉईन करात. त्या निमित्तान तुम्ही सगळीं जाणां ह्या कार्यक्रमात इन्वॉल्व जावपाक शकतली.
भविष्यात नावेली साखळीच्या लक्ष्मीनारायणाच्या देवळाक आकर्षक पर्यटन थळ म्हणून नामना मेळटली अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आयतारा श्री लक्ष्मीनारायण देवळाच्या पुनर्प्रतिष्ठापना सुवाळ्याक हाजिरी लायले उपरांत मुख्यमंत्री उलयले. नावेली ग्रामस्थांच्या वतीन लक्ष्मीनारायण टेम्पल नावेली हे मूळ ग्रामस्थ मंदिर आज नावेलीतल्या प्रमुख पंचायत आणि देवस्थान समितीन हे एक युनिक टेम्पल गोंयांत बांदलां. आमी ताका म्हणटा की वीच इज हिमाडपंथी स्टोन म्हणून तांच्यांनी पूर्णता हिमाडपंथी स्टोन खंयसरूच कॉन्क्रीटचो वापर न करता खंयसरूच सिमेंटाचो वापर न करता अशा पद्दतीचे जे टेम्पल बांदलां हांव खरोखरच पयल्यान पयलीं तांची देवस्थान समिती आनी ग्रामस्थ हांचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. कारण ह्या युगात अशा पद्दतीचे देवूळ बांदप हे खूब कठीण आणि तरी सुद्धा तांच्यांनी लक्ष्मीनारायणाचें टेम्पल हांगासर बांदलें. त्या बद्दल खरोखरच हांव मना पासून गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांचें अभिनंदन करता. दुसरी गजाल फाटले गेले 4 दीस कंटिन्युअसली तांचे मुर्ती प्राण प्रतिश्ठान उत्सव सुवाळो ते मनयता. ह्या उत्सव सुवाळ्यात नावेली आनी पुराय परिसरांतले गोंयभरांतले लोक येवन दर्शन घेवन येयले. आज मुख्य सुवाळो जो मुळात प्राण प्रतिश्ठान करपा खातीर नाशिक हांगासरले दत्त महाराज सांप्रदाय मठांतले गुरुजी हांगासर येवन तांच्यांनी प्राण प्रतिश्ठान आनी कलश प्रत्यारोपण हे केलें. खरोखरच एक भाग्य म्हाकाय लाभलें की प्राण प्रतिश्ठान सुवाळ्यात भाग घेता आसतना मनात खूब आनंद आनी सूख आमी म्हणटा ते प्राप्त जालें. हांव पुराय समेस्त नावेलींतल्या गांवांतल्या लोकांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आणि गोंय सरकार सातत्यान स्पिरिच्युअल आनी टेम्पल टुरिजम प्रमोट करपाचो सातत्यान आमी सदोदीत प्रयत्न करता. ह्याय देवस्थानाक सरकाराच्या वतीन आमच्या वतीन जें सहकार्य जालें तें सहकार्य आमी केलें. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीच्या ज्या ज्या शक्य आहा त्या त्या ठिकाणी आमी सरकारच्या वतीन सहकार्य हें सदोदीत करीत आयिल्लें आहा, करतले. आनी मेन रोडाचेर टेम्पल आसल्या कारणान म्हाका दिसता गोंयांतले तमाम लोक हे टेम्पल पळोवपा खातीर हांगासर येतले. आनी त्याच बरोबर इन फ्युचर गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट सुद्दां हे टेम्पल पळोवपाक येतले. कालांतरांत हे देवूळ एक युनिक टेम्पल म्हणून वळखले वतले. वट्ट 15 वर्सांच्या काळा उपरांत मोर्जे शापोरा न्हंयेत व्हडा प्रमाणात अंदू शिणाण्यो जाल्यात. त्यो तेमवाडो मोर्जे वाठारांतले थळावे लोक पारंपारीक तरेन दर्यादेगेवेल्यान 10-15 मिटर उदकांत पेंवन वचून काडटात. मात शिवोले वाठारांतले कांय वेवसायीक व्हडे घेवन येतात आनी बेकायदेशीर पद्दतीन शिणाण्यो काडून व्हरतात. ह्या सगळ्या बेकायदेशीर प्रकाराचो आमी विरोध करतात. हाका लागून सरकारान हाचेर योग्य ती दखल घेवची. पारंपारीक तरेन दर्यादेगेर येवन शिणाण्यो काडून व्हेल्यार आमची कसलीच हरकत ना अशें थळाव्या वेवसायिकांचें म्हणणें. हे आमचो मरे धंदो पारंपारीक कितली वर्सां ह्या लोकांनी आपलें आयुष्य सोंपयल्लें आहा ह्या दर्याक कळ्ळें. आनी ह्या लोकांक आमी आमचे वेगळे हे मानीत ना. हे लोक आमचे आता त्यांचो डिमांड कितें आसा आमी तुमकां मानूंक ना. तांचे डिमांड कितें आसा आता ते म्हणटा बुडोवन काडपाचे उडयेनी ना जायना न्हू ट्राय करपाची न्हू. केन्नाच तो हे बुडोवंक ना. आणि खूप वर्षांनी ऍक्च्युली पडला. ऍक्च्युली देवाचे उपकार कारण गेली 6-7 वर्सां काय शिराणी पडोंक नासलेली. ह्या वर्सा ज्या पद्दतीन पडला आज लोकांक ती खावपाक गावता. मोरजेची शिराणी म्हटली की आख्या गोंयभर फेमस जाला. कितें आमच्या भुरग्यांनी एक युनिटी करून ह्या फावटी जेन्ना जानेवारीन बुडोवंक येयला तेन्ना बंद केलें कारण थंडेच्या दिसांनी शिणाणी भरना. दॅट इज द प्रोसिजर. पूण जितकी गरमी जाता त्या टायमार ती मासान सुबेज भरता. आनी आमच्या भुरग्यांचें अशें म्हणणें की तुम्ही बुडचे कोणूय हांगा येवन बुडचे. आतां तेंच्यांनी अशें म्हटलें की कोण तरी रिपोर्टर हाडलो म्हणून आमी आपयलो. कोणी कोणाचो दर्या हो सगळ्यांचो. पूण भानगड कशें जाता तुमी होडयेनी बुडटा तितून कितें जाता तांकां एक प्लस पॉयंट गावता. हे आमचे भुरगे देगेकच्यान पिवन वयता. जो स्टॅमिना आनी दम लागता तितको उरना. ते कितें करतात काल अशें तेंचें म्हणणें की काल तेंच्यांनी जे फातर आसात ते शिणाणे पडटात तेच जर तुमी हांगाले फातर येयले जाल्यार फुडल्या वर्सा परत पडचे ना. सो हांवें आतां तेंकांय रिक्वेस्ट केला आनी आमच्या भुरग्यांकूय रिक्वेस्ट केला की बाबा कितें आहा ते बरे भशेन उलोवन ते सेटल करा. कारण 5 दिसाच्या शिणाण्या खातीर झगडी करून कांय अर्थ ना. आनी कशें आसा आयज शिणाणी पडली म्हणून फुडल्या वर्सा पडटली अशी गॅरंटी ना. आमी खंयच्याच भुरग्यांक आमचें एक बरें की आमच्या मोरजेंतल्या भुरग्यांक कोणाकूच सांगूं ना की बुडो नाका. सगळ्यांनी बुडचे. पूण तेंचें एकूच म्हणलें की देगेक येवन पिवन वचोन ते तुमी काडचे. तुमी आख्खो दीस बुडा. तुमकां जर पेंवपाक जाता जाल्यार आख्खो दीस बुडोवन तुमी आख्खो दीस काडचे उदकाचे. सो आयज ह्या बारीकशा गोश्टी वयल्यान आयज सकाळच्यान एक्चुअली काल पळयलें जाल्यार 150-200 भुरगे बुडटाले. 200 घरांतले आनी तेंच्यांनी जर कोणाक दिल्यार तेंचे सगळे
खावपा सारकें जालें. आयज तेंच्यांनी बुडोवंक ना, कारण सगळेच जाण वयर उरले. हांव म्हणटा की ते खूब जाणटे आहात शिवोलचे आनी ते लोक बुडटाले पयलींच्यान. हेजो अर्थ असो न्हू की तुमकां जाय तशेंच जातलें आनी जे भाशा ज्या पद्दतीन उलयतात तशी ना. सो हांवें आमच्या हेंकाय सांगलां की तो शिवोलचो आपूण मोरजेचो असो कांय ना विशय. दर्यान कोणूय येवन बुडचो, पूण तेंचें एक हें म्हणणें आसा की देगेकच्यान बुडचे, होडये घेवन बुडचे न्हू. कारण होडयेन कितें जाता, ते फातर घेवपाक तांकां इजी पडटा. ते उखलतात फातर आनी ते ब्लॉक घेवन चल्ले. सो हे तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे काल तरी ते बुडले. तरी आसतना तेंच्यांनी नाका म्हटलें तरी ते काल बुडले आनी तेंच्यांनी ते चडशे फातर तशेंच घेवन गेले. जर ते फातर तशें व्हरपाक जाय जाल्यार फुडें जर शिणाणी पडटली जाल्यार ती मातयेक काय पडची ना, त्या पद्दतीन ती पडपाची ना. सो आतां तेंच्यांनी एक बारीक मिटींग घेता म्हटलं आनी तेंच्या भितर ते रिझॉल्व करता म्हणून सांगलां. शिरोडे मतदारसंघ उदरगतीच्या बाबतीत फाटीं उरला. पिवपाच्या उदकाची गंभीर समस्या आसा. तशेंच तरणाट्यांक खेळपा खातीर सारक्यो साधन सुविधा ना अशें उलोवप शिरोडेचो समाज वावुरपी शिवप्रसाद शिरोडकारान केलें. आयतारा कार्यालयाचे आनी अँब्युलन्सीचें उक्तावण केले उपरांत शिवप्रसाद शिरोडकार उलयलो. आज सांगपाचें म्हणल्यार आमी एम्ब्युलन्स लॉन्च केल्या. ही जी एम्ब्युलन्स आमी लॉन्च केल्या ती जनरल पब्लिकाक फ्री सर्वीस मेळची त्या उद्देशान केल्या. सद्या म्हाका दिसता हांगा एम्ब्युलन्साची मातशी अत्यंत गरज आसा आनी एम्ब्युलन्स सद्या एवेलेबल ना. कित्याक म्हाका 2-3दां अशें जाणून आयलें की एम्ब्युलन्स ना म्हणून हांगा. इनफॅक्ट जेन्ना हांवें एप्लिकेशन सुद्दां घातलें आनी कळ्ळें म्हाका, इवन गव्हर्मेंटांतल्यान एक कॉल आयलो की म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटांतल्यान की एम्ब्युलन्स जाली स्टार्ट जाली तेन्ना ते DHSाक अप्रुवल दिली. सो म्हाका दिसता ही एम्ब्युलन्स फ्री यूज जातली सगळ्यांक. आनी हांव एक्चुली शिरोडेचो, म्हजें विजन एक आसा की शिरोड्या गांव डेवलप जावपा जाय. बेजीक एम्युनिटीज ना हांगा उदकाक सुद्दां प्रॉब्लम जाता. उदकाचो प्रॉब्लम असो आसा की जाणटे मनशांक 2 जागे रावून ते 4 जागे रावचे पडटा, जे अलार्म लावन न्हिदची पडटा उदक भरपाक. सो दॅट इज वन बेजीक प्रॉब्लम. इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑन द स्पोर्ट्स इज अ बिगर प्रॉब्लम. स्पोर्ट्स आमचे भुरगे आसात पळय तांकां डेवलपमेंटाक स्किल्स तांचे आसा पळय ती डेवलप जायना. सो ताजे खातीर एक स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय. प्लस आनी एक मेजर इशू आसा म्हणटा तो हांगा आमचें हॉस्पिटल जें आसा, आय थिंक इट इज फंडेड बाय नाबार्ड. ओके, अँड इट इज अंडर द रुरल डेवलपमेंट स्कीम. तातूंत 25 बेडां आसात आनी एक ऑपरेशन थिएटर आसा. ताजेरय एब्सोल्युटली नथींग इज हॅपनिंग. आसा तें, पूण ताका आनी गव्हर्मेंटान हेल्प करचो आनी ताका आनी बरे दोतोर एक्स्ट्रा दिवन, दोतोर आसा थंय ती बाबडे आपली जात तितली करता, पूण दे शूड गिव सम मोर इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर जनरल पब्लीक ताकी दीस कॅन ऑल्सो बिकम लायक अ प्रॉपर कम्युनिटी इफ नॉट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. अपार्ट फ्रॉम दॅट खूब आसात. एक विजन आसा म्हाका कितें तरी करपाचें. सो हांवें स्टार्ट फुलना पाखरी ह्या हातून स्टार्ट केला आनी ही एम्ब्युलन्साची सेवा सगळ्यांनी घेवची. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात.